स्थापणूक दीस जावप खूप गरजेचें, कारण आमचे खुबशे क्लासीस चलता आनी विद्यार्थ्यां ह्या प्रसंगाक व्हड म्हत्व आसा, कारण तातूंतल्यान तांची कला, प्रतिभा आनी सृजनशीलताय दाखोवपाक एकूच मंच मेळटा. ह्या कार्यक्रमांत तरणाट्या कलाकारांची कुशळटाय आनी समर्पण उक्तायतना जिवंत सादरीकरण आनी प्रदर्शनां केलीं. फाउंडेशन डे केले वचत अनेक गजाली जे कडेन आमची चलता. आतां उल्लेख जालो आमचे इंडियन क्लासीस आसा, वेस्टर्न क्लासीस आसात, रेपर्टरी आसा, आर्ट थिएटर आर्ट कॉलेज आसा. हे सगळ्यांचे जे कितें एक्टिविटी चलता ते थोडक्यात दाखोवपाक संदी मेळटा, परफॉर्मन्स दाखोवपाक संदी मेळटा, आमकां सगळ्या एकठांय रावन पळोवपाक संदी मेळटा. प्रत्येक आमचे सेल कितें काम करता, प्रत्येक कडेन कितें एक्टिविटी चलता ते एक प्लॅटफॉर्माचेर एकठांय येवन ते आमी सगळ्यांक बसून पळोवप हें म्हत्वाचें आसता. तातूंत भितर आमचे काही अनेक अधिकारी आसतले ज्यांचे कंट्रिब्युशन आयज खंय तरी संस्थेन काउंट केल्ले आसतले, तांचो भोवमान करप हे तितली काळाची गरज आसा. ती आमी काही गजाली केल्ल्यो आसात. कित्याक ज्यांचे जे शाबासकीचे थाप जे हाताक मारपा जाय हेचेर ते आमी मारपाचो प्रयत्न करतात. म्हणजे सगळे खंय तरी हेची कदर जावपा जाय. कितें आसता, बरी गजाली चडशे हायलायट जायनात. एक लक्षात घेयात, काही गजाली तुटी आसत, वांकड्यो आसत जाल्यार त्यो फास्ट हायलायट जातात. पूण ज्यो बऱ्यो गजाली आसात त्यो परत सांगच्यो पडटा. आनी अशा पद्दतीन ज्यो आमच्यो बऱ्यो एक्टिविटी आसा त्यो आमकां फुडें हाडपा जाय. आज प्रेस आसा, इलेक्ट्रॉनिक मिडिया, प्रिंट मिडिया आसा. आज आमच्या कलाकारां भितर जे कितें चलता, ज्यो एक्टिविटी आज सांजचे सुद्धा सुरश्री केसरबाई केरकर पुरस्कार आमी महोत्सव घडोवन हाडटात. आयज सांजचो आनी फाल्यां दिसभर तो सुद्धा गेले 3 वर्सां जालें ना. अशे अनेक हे आसात जे आतां उल्लेख केला. रेपर्टरी आमची चालू जाल्ली आसात, पयलीं बंद पडली. आयज बऱ्यापैकी ते नाटक जाल्ले आसात आनी नाटकाचो जे धरती आबा हाचो प्रयोग जालो. आमच्या एमएसान उल्लेख केला ते प्रमाणे सुंदर अशें नाटक, त्या नाटका खातीर हिंदी नाटक आसा, सुशांतान नाटक डायरेक्ट केल्लें आसा ते, आनी थंय सुद्धा ती शाबासकी मेळ्ळी. आज खरेंच आमी जे गेले तांकां कळटा की थंय वातावरण जाल्लें आमचें गोमंतकी वातावरण जालें. दिल्ली सारके वाग्यात एनएसटी म्हळ्यार आख्ख्या देशाचे लोक कितले ते सेंटर आसात, तातूंत जो कॅम्पस आसा त्या कॅम्पसा भितर गोंयचे नाटकुल्यान धरती आबा ती दाखोवप. भारत रंगमंच हाचे भितर आदी रंग महोत्सवा भितर तेजी आमकां ओपनिंगाक संदी मेळप. आमची नाटकां प्रयोग पळोवपा खातीर सगळ्या लोकांनी बसप आनी ऑडियन्स सुद्धा सुंदर असो ऑडियन्स थंय. अशे पद्दतीन आयज आमकां आमचे म्हणजे कलाकार ना म्हटल्यार प्रत्येक कलाकाराक वचून थंय आपले सादर करपाक मेळ्ळे. ते प्लॅटफॉर्माचेर खूब मोठी जमेची बाजू. हे खंय तरी आमी आमकां एकमेकांक शाबासकी दिवपाक जाय. हे आमचे कंट्रिब्युशन जे आसा, हे आमची देण जे आसा जे कला अकादमीची, हे लोकांक कळपाक जाय. म्हाका आनी खूब चर्चा आयकूं ही कलाकार बद्दल. आमचे राणे साहेब आमी जेन्ना बरोबर आसतना तुमकां खबर आसतलें की आमचे पॉलिटिकल कारकिर्दी भितर खुबसो भाग हांवें तेंचे बरोबर रावल्लो आसा. 20 वर्सां हांव तेंचे बरोबर राजकारणात रावल्लो आसा पयलीं. आनी तेन्ना ते उल्लेख करी खूब फावटी मुख्यमंत्री आसतना खूब फावटी उल्लेख करी म्हाका मुख्यमंत्री म्हणलें जाल्यार चलता, म्हणून कला अकादमीचो अध्यक्ष म्हणा म्हणून. तेन्ना ते कलाकारांचो आनीक हें कळ्ळें की येदो व्हडलो मुख्यमंत्री जावन सुद्धा एक म्हणजे अध्यक्ष म्हणून आपल्याला म्हणपाक हें जाता. आयज जेन्ना हे अध्यक्षपद घेतले उपरांत आयज खरेंच प्रत्येक गजाली कडेन जर पळयले कडेन न्ही आयज कळून चुकता की कलाकार म्हळ्यार खूब मोठी संस्था आसा. आयज जशें आमच्या एमएसान म्हणले प्रमाणे भायरसान काही लोकांक खबर ना, कलाकार सोडून बाकीचे लोक आसतात तांकां दिसत कलाकारी म्हळ्यार एक हो थिएटर 2-3 हॉलां आसात. रवींद्र भवन कशें आसा, राजीव कला मंदिर कशें आसा, तशें म्हणजे हॉल न्ही. कला अकॅडमी म्हणजे वेगळें आसा. अकॅडमी भितर आमचे बाकी सगळे एक्टिविटी चलताच. पूण जशें मेन्शन जालें ते प्रमाणे आयज म्हाका सुद्धा खबर जाल्ली हांगा 600 भुरगीं हांगा शिकतात. हांगा वेस्टर्न आनी इंडियन म्युजिकाची इतली क्लासी आसात. जेन्ना पयल्या दिसा हांवें ताबो घेतलो तेन्ना हांवें मेंबर सेक्रेटरी आमी सगळ्यांनी वचून पाहणी केली. आमी पयलीं खबर ना, उसली सायडीन आमी केन्ना पावलेच ना. आमी एक डायरेक्ट हॉलां बसप, प्रोग्राम वचप पयलीं. जेन्ना जेन्ना हें केलें तेन्ना अनेक हांगा एक्टिविटी चलता. दुसरें आमी कळोवन चुकले की तेन्ना म्हाका सीएमान मेन्शन केल्लें पयलीं की तुका कला अकादमी भितर आनी कॉलेजी आसा म्हणून, थिएटर आर्ट कॉलेज. ती हांवें रोखडीच ताबडतोब पळोवपाक गेले, हांव मेंबर सेक्रेटरी सगळे. थंय तेंच्यो काही समस्या आयकून घेतल्यो आनी अनेक गजाली म्हळ्यार कला अकादमी भितर खूब काही गजाली करूं शकता आमी, खूब कितें करूं शकता.